dressed as one soul, just one last night here, remembering what we gave up as golden love. Our paths have crossed, but it's the last time I'll have you. When we're old, we'll look on this golden love. We were destined, meet me Thursday for golden love. I'll give if you give. Don't forget this is it. One chance to do us justice, this golden love. We were destined, Thursday for golden love. Here I am, this is me. There's nowhere else on earth I'd rather be. Here I am, it's just me and you. Tonight we make our dreams come true. It's a new world, it's a new start. It's alive with the beating of young hearts. बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्रात्म्याचे सर्गींच्या भोव मोगाला बापा या वरच्या दिसाक आमी तुका अर्घां दिता. आयच्या दिसा मेलविनान देव मंदिरांत एकठांय जावन लग्नाचे बेस घेवन ह्या वक्ता आमी तुका अर्घां दिता बापा. बापा तांच्या संगता तूं राव, तांकां तुजे बेसांव दी म्हणून आमी कालतेपणी तुजे लागीं परत मागता. संत प्रतीक जावन ताचे संगाचे ताच्या पत्नीचेर तुजे आस्वाद घाल. त्यांचे लग्नाचे बेस घेऊन पाठवत असताना त्यांच्या या घराचेर तुझे त्यांच्या आवय बापाचेर त्यांच्या कुटुंबाचेर तुझे बेसांव घाल मागता. आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी जगात जाता तशीच संवसारांत. मान मुझे को तन गुरुले सुमित तुझे संगता स्नेम का तू सुदेव सुदेव और से जीसु महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र सुरेला कुट पंचायत संध्या का के तते मागिया सत्संग विश्वती तंकाय बापा जय पवित्र आमीन. Showers of blessing. This is the
shall be seasons refreshing, sent from the Savior above. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, precious reviving again. Over the hills and the valleys, sound of abundance of rain. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. There shall be showers of blessing, oh, that today they might fall. Now as to God we're confessing, now as on Jesus we call. Showers of blessing, showers of blessing we need. Mercy drops round us are falling, but for the showers we plead. How do I get through one night without you? If I had to live without you, what kind of life would that be? This horizon, it's shining. Seems the daylight knows this is our time now. Where we're going, these dreams we're holding. Oh, and now we know it. All the world is ours to take. You and me will find a way. Oh, the wonder that awaits. Here we are, forever starts today. This adventure we were meant for. Every day is a chance to discover. You give me reason through every season. Together we can do anything we believe in. All the world is ours to take. You and me will find a way. Oh, the wonder that awaits. Here we are, forever starts. Through it all and what we face, you and me will find a way. Oh, the wonder that awaits. Here we are, forever starts. देवाच्या कृपेनं लग्नावेळेस एक फोटो दुकान कशें दुकान पिडेन कशें भलायकी राखेल कसो विश्वास करता वास्तव कुटुंबाचे बी तुका बरोवपाक कसो आयल्या आसता तुमकां पवित्र तर्फेन तशेंच हांगासर जमल्या सर्व जाग्या तर्फेन मोगाचें स्वागत दिता बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे Zodiac
सौम्या तुझी लागी माता ओकले नवऱ्या संगी मेळून तांकां बलिदान वेगळटा जोड्याक द्या तूं एक मोगान सौम्या तुझी लागी म्हाका लग्न संस्कारांकी जावच्या आयल्या ती आज तुझी सोमून आदर्श कुटुंब बांदून हाडून लाभय तांकां तुजो आदार बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीं आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोकाळ मेलविन आणि मोकाळ विनिता आज तुमच्या जिवितांत वर्त्य संतोषाचो दीस सबार दिसांत जावन राखून रावलो दीस राखून रावल्ली घडी ह्या घडये पावल्या तोकां सावन तुमी आयल्यात एक सावन तुमी पाटी वेतल्यात आनी आयच्या दिसा ह्या वर्त्या दिसा तुमचें सुमळ्ळें नवें कुटुंब पवी सभेक आमकां फावो जातलें आनी प्रत्येक सावन आज आमी भगवंत कुटुंबाचें फेस्त सगळ्या संवसारार आख्या पवी सभेंत व्हडा संभ्रमान आचरण करता आसतना ह्या कुटुंबाची देख तुमी घेया ह्या कुटुंबांत हांव तुमी दिसपडटें शिका आनी तुमचें कुटुंब भगवंतपणाचें कुटुंब जावंक पावतलें आनी सांगातच जुबलेवाचें वरस आख्या पवी सभेन आमच्या मंगळूर दिएसीसींत येदोळ आमी उक्तावण केलां आसता बरो वर्साची यात्रिकां जावन आमी फुडें समकत आसतना जेजूचेर बरवसो दवर हें मेट तुमी काडलां खंडीत जावं हें मेट सुफळ जातलें तर ह्या बलिदानांत पावते परी वांटो घेवंक तुमकां आमी मोगाचें आपोवणें दिता आसतना देवा मुखार कितेंय आमचें उणेंपण आसा तर एक कडी भर बोक्सांनी आमी मागया मौनपणी देवा लागचें बोक्सांनी आमी जोडून घेवया सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सरपत बेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विचारून आनी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबड अपराध ह्या पासून भगवंत सदांच हांव वार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता सरपद बेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो आमी तुका बिनवा
ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्रा सौम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकट्याच पुत्रा सौम्या देवा देवाची शिरी तू संसाराची माफ करता आमची काकूट कर तू बापाच्या उजव्यात बसला आमचे मागणे मानून घे मानून घे महिमा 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 देवा कुसली कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाची महिमे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्त एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर तू परमेश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थुया एकडी बर विशेष जावन मेल्विन आणि विनिता तांच्या सर्व त्या सवां खातीर ह्या घडी आमी मागया. देवा आमच्या सर्गींच्या बापा पवित्र कुटुंबाची देख घेवंक तुवें आमकां फावो केलें ताचे सर्गी आमी कुटुंबाचे शेगून वाडोवन आनी प्रितीमोगाचो संबंध सांबाळून सर्गी तुज्या घराच्या संतोषान सासनाचें इनाम भोगूंक फावा शंकर या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी येता आनी रासवट चलयता ससनाच्या ससना. साम्युएलाच्या पयल्या पुस्तकांतले वसा. वेळ पावताच अण्णा गर्भेसली. दीस भरल्या उपरांत तिनं एक पुताक जल्म दिलो. ताका साम्युएल म्हूण नांव दवरलें. कित्याक तिणें म्हणलें हांवें सर्वेस्परा कडून मागून घेतलो. एलकान आपल्या सगळ्या कुटुंबा सवे सर्वेस्पराक वार्षिक बळी पेटोवच्या आनी आपले आंगण फारीक करच्या शिलोक गेलो. पूण हन्ना गेली ना. तिणें आपणा पतीक म्हणलें भुरग्यान पानो सोडटास ताणें सर्वेस्परा मुखार प्रत्यक्ष जमच्याक आनी सदांकाल थंय रावच्याक हांव ताका घेवन वेताली. तसो पानो सोडयतास तिणें आपणा सवे 3 वर्साचो एक पाडो एक एफा पीठ एक सामडे पोतेभर दाका रोस घेवन ताका शिलोंत सर्वेस्पराच्या मंदिरा भितर व्हेलो. भुरगो तो ल्हान आसलो. पाड्याची बळी पेटोवन जाल्या उपरांत ताणें भुरग्याक एलिशी व्हेलो आनी हन्नान म्हणलें सैबा तुज्या जिवाचो सपोत सर्वेस्परा कडेन प्रार्थना करीत तुजे लागीं उबी आसलेली स्त्री हांवूच. ह्या भुरग्याक हांवें मागलो आनी सर्वेस्परान हांवें मागलेलें तें म्हाका फावो केलें. देखून हांवें ताका सर्वेस्पराक भेटयल्या. आपली जीणभर तो सर्वेस्पराक भेटयलेलो जातलो आनी थंय तांणी सर्वेस्पराक आराधन केलें. देवाचे उतार हे. सर्वेस्परा सर्गीता
Ai pasanti evia Serves por coro sosni Sosni kai Samaria आदेश ताचे मोलादे Cinie sadam sparia Mon service mora Servitam devonieta Mon service mora Tujita moni sugita सापावलून कोलोसेगरां बरयल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो देवान विंचून काडिल्ली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची देखून कणवळायेचे दयाळायेचे दिनपणाचे मोवाळायेचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय एकामेका सोंसून व्हरा आनी एकामेका दुरसूंक कारण आसा तरी एकामेका बक्षिया तुमी दितात ते बोगसाणे सोमियान तुमकां दिला त्या बोगसाण्या परी जावं पूण ह्या सर्व शेगुणा प्रास चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग मोग ते शेगूण संपूर्ण करता आनी ते एकवटयता क्रिस्ताचे समाधान तुमच्या काळजांनी रास करूं एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमी आपोवणें मेळ्ळा ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया क्रिस्ताचे उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं खरे जाणवायेन एकामेका शिकया आनी बुधबाळ सांगा किर्तनांनी गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन करा आनी तुमच्या काळजांतोन देवाक अर्गां दिया उतरान जावं करणेन जावं जे कितें तुमी करतात ते सक्कळ सोमिया जेसूचे नांवी करा ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया पतीनो तुमच्या पतीक तुमी काळजाया सोमिया ते तुमकां ते सहजले पतीनो तुमच्या पतिणेचो मोग करा आनी तांकां कठिनायेन चलयनाकात भुरग्यांनो सर्व संगतींनी तुमच्या वडिलांक काळजाया हे सोमियाक खरेंच मानता बापायनो तुमच्या भुरग्यांक बेश्टयनाकात आनी ते बिजोड जावंक कारण जायनाकात देवाचे उतर हे Alleluia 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 Mugdaso Sătas marso Sasricive Divso Sergideni sarva patomso Mugdos vadik somyaso Alleluia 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 सर्वेस पो तुमचे सवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता वर्सन वर्स जेजूची माय बाप पास्काचे परबेक जेरुजलेमाक वेतली जेजू 12 वर्सांचो आसता हरशीशे बरीच ते परबेक गेली परबेच्या दिसा काबार जावन ती पाटी परतना भुरगो जेजू जेरुजलेमांत रावलो ही ताची माय बाप नेणा जाली तो पैनराच्या पंगडान आसतलो म्हूण लेकून एक दिसाची वाट सोलून ती पाटी आयली उपरांत तांणी आपल्या सैऱ्या आनी वळखीच्या मदें ताका सोदलो पूण तो तांकां मेळ्ळो ना देखून ताका सोदीत ते जेरुजलेमाक पाटी गेली
3 दिसां उपरांत तो तांकां देवाळांत मेळ्ळो. शिकोंदरामध्ये बसून तांचे आयकून तांकां तो सवाल घाल आसलो आनी ताची सवालां जापी आयकल्ले समेस्त ताचे जंतिकायेक विचमीत जाले. ताका थंय पळोवन ताची माय बाप आजाप जाली. तवळ ताची आवय ताचे लागीं म्हणाली, पुता, तुवें आमकां अशें कित्याक केलें? तुजो बाप आनी हांव वडकंती दुखीन तुका सोदून आसलेले हांव. ताणें जाप दिली, कशें तें तुमी म्हाका सोदूंक पडल्यात? हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसूंक जाय म्हूण तुमी नेनासल्यात? ताणें उलयल्ल्या ह्या उतरांचो तांकां अर्थ जालो ना. उपरांत जेजू तांच्या सांगता नाजरेताक फाटीं आयलो. तांकां तो कालसांवची येलो, पूण ताचे मातेन ह्यो सर्व संगती आपल्या अंतस्करणांत जागोवन दवरल्यो. आनी जेजू देवाक आनी मनशांक मानवल्लो जावन जानवायेन आनी प्रायेन वाडलो. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्ततय म्हज्या मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, आनी प्रत्येक जावन लग्ना बांदांत एकवटूंक वेच्या मोगाच्या मेल्विन आनी विनिता, तुमकां तुमच्या ह्या दिसा बरें मागता. आज कंठी जावन एक वर्तो दीस, 2 कुटुंबां आयच्या दिसा हांगासर देव तेंपला तुमी सांगता आयल्यात आनी इल्लेशा वेळान तुमी एक कुटाम जावन ह्या देव तेंपलांतावन भायर सरतात. कंठी जावन तुमी दोगां वैयक्तीक जिवीत येदोळ म्हणसर जियेल्ली. तुमचो गांव दुसरो, तुमचे कालेती दुसरे, तुमचे मनस्थिती वा चिंता आटोवची चिंतना दुसरी, आनी तुमचे संप्रदाय तुमी वाडोवन आयिल्ली रीत दुसरी. पूण आयच्या दिसा तुमी दोगां सांगाता येतात आनी सांगातपणाचें जिवीत जियोचे बासवणें तुमी करतात. आनी हे तुमी बासवणें करता आसतना तुज्या पिडेन तशें भलायकेन बऱ्यापणांत सदांच सांगाता रावतलो आनी रावतली म्हणून भास दित आसतना हे वयर सांगिल्ले थोड्यो अडखळ्यो म्हणयेत वा दुसऱ्यो दुसऱ्यो संगत्यो म्हणयेत ते पुरो तुमी बगलेक दवरन एकपणान मोगान सांगातपणान जिवीत जियोंक तुमी आयच्या दिसा प्रारंभ करूंक आसा. मोगचनो, आयच्या दिसा प्रत्येक जावन आमी भाग्यवंत कुटुंबाचें फेस्त आचरण करता आनी एक भाग्यवंत कुटुंब तुमच्या जिविताक तुमचे जिवीत आनी तुमचे कुटुंब भाग्यवंतपणी बांदून हाडूंक तुमकां एक आपोणे वा तुमकां एक आदर्श म्हणयेत. देवा बापाचे कुटुंब आमी पळयले तर देव बाप आनी देव पूत आनी देव पवित्र आत्मो तांच्या मदीं कितेंच तफावत ना, सगळी ते गाय समासम. आनी तशेंच जेजूचे ते भाग्यवंत कुटुंब पळयले तर जुजे, मरी आनी जेजू एकामेका आदारसून सुदारसून मोगान सॅक्रिफिसान सदांच तांणी सांगाता जियेल्ली आनी खंडी जावन ह्या कुटुंबाचे आदर्श तुमी आनी तशेंच हांगासर आसलेले आमी सर्वांनी घेवंक आसा. आयचे वाचपां आमकां ह्या रितीन नियाळ करूंक आपणे दितात. आयचे पयले वाचप आमी सामुएलाच्या पुस्तकांतले पळयले. थंयसर एल्काना आनी हन्ना प्रावादिनीच्या विशयांत गणिता विशयांत थंयसर विवर येयला. हन्ना प्रावादीन आपल्या 12 वर्सांच्या काजारी जिविता उपरांत एका पुताक प्रसूत जाता आनी ताका सामुएल म्हणून थंयसर नांव दितात. आनी सामुएल म्हळ्यार देवातावन विंचून काडलेलो वा देवातावन विसान घेतलेलो म्हणून थंयसर अर्थ जाता. आनी त्या दिसा कितें करता म्हळ्यार त्या सामुएलाक देवाक तांणी अर्पून दितात. खंडी जावन देवाची योजन सामुएलातावन थंयसर प्रवादी जावन सैत्य बरेपण करूंक आसलेलें. आनी खंडी जावन हन्ना आपल्या पुताक त्या मोगाच्या पुताक थंयसर सॅक्रिफीस करता आनी देवाक थंय ओपून दिता. आनी खंडी जावन तुमी तुमच्या जिवितांत त्या देवाच्या योजनाक सरी घालूंक आसा. तुमच्या देवाच्या योजनाक तुमी सई घालूंक आसा आनी ताची खुशी तुमी तुमच्या काजारी जिवितांत पाळूंक आसा. हाचें किर्तन आमकां
कुटुंबा जिविता विशयांत विवरून जायते सांगता. आमची घरां बरी जायचे तर पयले देवाची मजत गरजेचे. देवाची मजत आमच्या कुटुंबांतय आमच्या घरांतय आमी मागून घेवंक आसा. आमी एक वरते सांगणे आयकला, कोण सांगाता मागतात आनी सांगाता जेवतात तांणी काल जातात, तांणी सांगाता जियोंक शकतात. खंडी जावन तुमच्या घरांत तुमच्या कुटुंबांत मागणे आनी तशेंच सांगातपणान जियोचे वा सांगातपणान जेवचे, ह्यो दोन संगत्यो तुमकां सांगाता हाडूंक शकतात आनी तुमचें कुटुंबा जिवीत बऱ्यांतलें बरें जावंक शकता. आनी दुसऱ्या वाचपांत सांपावलोन कोलसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत आमी बारीक सुतडी उतरां अपुरबायेची उतरां पळयलीं. आखरेक थंयसर आसा, पती नेनो तुमच्या पतीक तुमी काल जावची येया. सोमयांतय तुमकां हें सहज जाल्लें. पती नेनो तुमच्या पतीनेचो तुमी मोग करा. मोगाच्या मेलवीन आनी विनिता खंडी जावन हें देवाचें उतर तुमकां आयच्या दिसा ताळ पडचें आसलें. तुमी एकामेका खाल जावन जियोंक आसा. एकामेकाचो तुमी मोग करूंक आसा. तुमी एकामेका समान म्हणलें तुमी समजून त्या प्रमाणे एकामेका आदारसून सुदारसून म्हणून जियोंक आसा. आनी आयच्या वांजेलांत आमी पळयता जेजूचे ते एक वर्ते भाग्यवंत कुटां जेजूच्या जिविता विशयान, जेजूच्या कुटुंबा जिविता विशयान हांगासर विवरिला. जेजूचे जल्म, ताज्या उपरांत जेजूक तेंपलांत भेटोवचें आनी जेजू तेंपलांत सुकोवन वयचे आनी उपरांत आखरेक जेजू कुटुंबांत जाणवायेन आनी घटायेन थंयसर वाडोवन आयलो. देवाक आनी हेरांक खाल जावन तो जिवीत जियेलो म्हणलें आमकां थंयसर आयकोंक मेळटा. हिच थोडी गडितां जेजूच्या कुटुंबा जिविता विशयांत हांगासर विवरिला आनी खंडी जावन हे सगळे आमकां त्या जेजूच्या भाग्यवंत कुटुंबाचें निदर्शन दिता. पयलें मरियेन आनी जुजेन देवाच्या उतरा खालतीमान गेले आनी जेजूक त्या देव तेंपलांत भेटयलें. आनी दुसऱ्यान जेजू त्या देव तेंपलांत सुकल्ल्या वेळार, जेजू त्या देव तेंपलांत सुकल्ल्या वेळार मरियेक आनी जुजेक झगडे करूंक थंयसर अवकाश आसलो. पूण तांणी करतात गी ना, तांणी करनात. तांणी एकामेका दुडसानात. बगार कितें करतात, दोगांय परत्यांनी एक दिसाची वाट सोंपकोन थंयसर देवाळाक फाटी येतात आनी थंयसर जेजूक मेळटात. आनी थंयसर जेजूक मेळटा आसतना जेजूक जोर करतात गी, खंडी जावना. थंयसर आवय म्हणटा तुवें कित्याक अशें केलें आनी जेजू ताका जापी दिता. आनी खंडी जावन उपरांत आमकां अकरेक थंयसर त्या वाचपांत अकरेक पळोवंक मेळटा जेजू जानवायेन आनी घटायेन वाडलो आनी आपल्या देवाक आनी हेरांक खाल जावन जियेलो. आनी खंडी जावन हें देवाचें उतर आमकां सांगता तो मनशाक आनी ताच्या आवय बापायक खाल जावन जियेलो आनी बरेपणान जियेलो. आनी खंडी जावन तुमी एकामेकाक मोगान आदारसून सुदारसून व्हरोंक आसा. आनी हे सगळे देवाचें उतर आमी नियाळ करता आसतना थोड्यो संगती आमी मतींत दवरूंक प्रयत्न करया. पयले सांगातपणाचे जिणी. जेजून मरयेक सोडून घालूंक ना, मरयेन जुजेक सोडून घालूंक ना आनी जुजेन मरयेक आनी जेजूक सोडून घालूंक ना. असलेच तुमचें जिवीत जावंक जायचें. येदोळ म्हणसर वैयक्तीक जिवीत खंयसर खुशी आसले कितें जाय तें केल्लें तें तुमी त्या प्रमाणे जियेल्यात. पूण आतां एकामेका तुमी हांगासर भासवणें करता आसतना तें सांगतपणाचें जिवीत तुमी जियोंक आसा. एकामेका आदारसून सुदारसून व्हरोंक आसा. आनी जेजू चुकोवन पडलेल्या वेळार थंयसर मरयेन वा कोणेंय कितेंय म्हणोंक ना. तशेंच आमच्या कुटुंबांत वा तुमी आमी सगळीं मनशां आमी थोडे बरी चुकोवन पडटा. हे कुटुंबांतय घडटा. थोडे फावटी इल्ले वारें वादळ आयिल्ले बरी आमच्या कुटुंबांत भोगता. पूण गरजेचें कितें गे म्हळ्यार गरजेचें आदारसून सुदारसून व्हरचें. आमी मनशां आमचें जावं सूख जाता म्हणलें एकामेका तुमी समजून घेवचें आनी तें सांगतपणाचें जिवीत बऱ्या रितीन तुमी जियोचें. आनी तिसऱ्यान बोगसाणें वाडचें. जेजूतय कोणी उपराडूंक नात, कोणीय उपराडूंक नात. सांगाता एकामेका ते बोगसून थंयसर मुखार गेले. एक जोड्याक एकलो न्यायाधीश बरें उतरां उलोवच्या वेळार म्हणटा, युअर होम मस्ट बी द हावज ऑफ कन्फेशनल नॉट द हावज ऑफ कोर्ट. म्हळ्यार तुमचें घर कुंभसाराचें घर जावंक जायचें, कोर्टाचें घर न्ही. कोर्टाच्या घरांत कितें घडटा, एकामेका थंयसर वेतात आनी एकामेका वाद करतात. हांव सारको तूं सारको न्ही.
पूण कुंभसारांच्या घरांत कुंभसाराक येता आसतना कितें जाता तुमी थंयसर येतात दिबी पडटात आनी म्हणटात हांव पातकी हांवें सूख केला म्हाका बक्षिया आनी खंडी जावन तुमच्या घरांत एकामेकाक तुमी तें घर कुंभसारेचें घर करूंक जायचें एकामेकाक तुमी बक्षूंक जायचें एकामेकाक बक्षांनी दिवंक जायचें आनी बक्षांनी घेवंक जायचें हिस्स करपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी तुमचे खातीर मागता आनी तुमी एकामेका खातीर मागून घेयात आमेन. मोगाच्या मेल्विन रोशन आनी विनिता डिसोजा पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परजे मुखार सर्वेस्वरान तुमकां मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिराक आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालूं पवित्र स्नानांत ताणें तुमकां पवित्र केलांत आनी आतां एकामेका मरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या करीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचे मन समजून घेवच्याक पवित्र सभे उजीर हांव तुमकां विचारता. मेल्विन रोशन आनी विनिता कोण बळकर नासतना पूण आपकुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय हांव आयला. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेका मोग करून आनी एकामेका मनान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतले कशे भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्तच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमी तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धर आनी देवा मुखार आनी ताच्या पवित्र सभे उजेर तुमची कबलात उसारता. हांव मेल्विन तुका विनिताक म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव विनिता तुका मेल्विन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवित्र सभे उजीर एकामेका दिल्ल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान धीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडी नये. ह्यो मुद्दो तुमच्या मोगाचे आनी विस्वासाची खुणा म्हणून तुमी एकामेका दिवंक वेतात ताचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन. विनिता म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मेल्विन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मदी तुका दिता. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाची आनी एकवटाची राज स्थापीत करच्याक तुवें बागेंत बाप साहिबाक बिस्पाक एजकाक आनी दारम भाव भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुजे मोगान बर म्हूण मागता. तुमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. मेल्विन आनी विनिता मदलो लग्न बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून आनी पवित्र मोगाच्या घटसाणेन ती सदांच दादूश जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. व्हंकले न्हवरेच्या कुटुंबांत तुज्या बेसावांनी भर एकामेकाक सांगात दिवन कश्टा अनवरांत सांगाता जिवन आनी
तांची कुटुंबां आदर्श कुटुंबां जावन दीत म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. मेल्विन आणि विनिता स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलोवन मोगाचे आनी समाधानाचे जिणेन परजळून दी आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापय जावन फळां दीत म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सगळे क्रिस्ती कुटुंब बावर्ताची मागण्याची आनी आपणाकच विसरून पेल्यांचो मोग करतली परजळीत देख जावं म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. व्हंकले न्हवऱ्याच्या दोनी कुटुंबांत अंतरलेल्या सदांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तांकां ससनाक सुख लाभय म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. परत ह्या व्हंकल्या आनी न्हवऱ्या खातीर आमी मागया. मेल्विन आनी विनिता तांच्या सर्व तेसावां खातीर तांच्या गरजां खातीर आमी मागया. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा आदर्श कुटुंब भगवंत कुटुंब तुवें आमकां दिलाय आनी ह्या भगवंत कुटुंबाची परब आख्या पवी सभे सांगाता आचरण करता आसतना मेल्विन आनी विनिता तांकां नवें कुटुंब बांदूंक आयच्या दिसा तुवें फावो केलाय. तांचेर तुजी दराळ बेसांवां तूं घाल. लांब लग्ना जिवीत सांगाता संतोषान माया मोगान दादोसकायन भुरग्यां बाळां सवें कुटुंबा जिविताच्या संतोशा सवें तांकां तूं फावो कर. तांच्या आवय बापायचेरय तुजें बेसांव घाल आनी तांच्या मरिफात सदांच तुज्या पवी सभेक एक आदर्श भगवंत कुटुंब लाभाशें कर. तुजो जी येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. Uita ho Kristowe आम्ही मेळटाव आज भेटूंच्या होऊंडो गोवासो जशे तुजे कुडीन तो आता बदलता रूपांतर कर मोग्या दोगायसो गी बापा मोगान तो तुका आमी भेटूंचो गी बापा येहोवा मोगान तो तुका आमी भेटूंचो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सरपत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाट्या पवित्रतेच्या आदारात सर्वस्व मानून घेवं. मोगाळ बापा आमी तुका वपरीकपणाचो यज्ञ समर्पितां आनी देवाच्या अंकवार मायेचे आनी भगवंत सुसेच्या विनवणेन आमची कुटुंबां तुज्या मोगाक आनी शांतीन तीर दवर म्हणून घालतेपणी मागता. जेसू क्रिस्तान तुज्या पुता वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पर आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदवेदरा आनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू वरवीं आमकां नवो उसवाड उदेलो. देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताच्या वेंगेन परत आयलो. तुज्या सासनीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची अस्कतकाय
अशें आमच्या विनाशी सैबान पुंक्याक सोडलो अविनाशी मान. एकवट वो कितलो अजापांचो सोमेस्त मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती आनंदा आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस तूं पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस तूं सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान उसर्गी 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 तुका जय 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 जय. सर्वीस पोराचे नावी येता ताकाचे उसर्गी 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 तुका जय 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 जय. बापा खरोच तूं पवित्र. तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्याक धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. सावती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरांचो सुंगवेच्या आदीं ताणें वंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें व तुमी समेस्त घेयात आनी गायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेचपरी जेवण जात आसतना काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बॉक्सांनी मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. बवर्त सगुट परगटुया. सौम्या जेसू तुझे वर आम्ही समर्पता. तुझे पुनः जीवन पो आम्ही परगटा. तुझ्या येण्या सौम्या जेसू आम्ही अग्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी वजिवीत असो वंडो आनी सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम सुमेस्तांक पवित्रात्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक ह्या प्रितमे सर्वेस धरलेल्या तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचो भाग्यवंत बापा, पीटर पौल आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याचक वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकूळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसळीत मुखार मळपळ्यांक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दाय कर म्हण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाच्या माये सांगाती सांजो जे ती चौपती बघेवन दमदत आनी सव काळी तुका मानवाल्यां त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या चुकान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदनांनी वैभव तुका
ससनाच्या ससना. आमच्या सडबंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दिरकेवन म्हणया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी खुशी सदां जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिला नाका, पूण वायटांतलें आमकां मेळ. मोगाच्या बाबा भयणीनो, क्रिस्त सवें ह्या न्हवऱ्या कडेन लग्न जाल्ल्या ह्या आपल्या साकरणीचेर आपल्या कुरपेचो आशिर्वाद दयाळपणी घालूं म्हणून आनी जांकां ताणें ह्या पवित्र संबंधांत एकठांयल्यान तांकां जेजूच्या कुडी रक्ताच्या संस्कारा वरवीं एका काळजाची आनी एका मनाची घर म्हणून सर्वेस्पर आमच्या बापा लागीं आमी मागया. तेव्हा कांयच नासलेल्यांतलें तुवें तुज्या पदवेन सगळें रचलें. सगळे सृश्टीचो आरंभ मांडून हाडटस मनशाक तुज्या सारक्याचो तुवें रचलोय आनी बायलेक केली सांगातीन दादल्याची. केदींच वेगळी करूंक जायना तसली अशी ती दोगांयनय पगार एकच कूट जातात आनी जें तुवें एक करून दवरलाय तें कोणाच्यानच मोडून नजो म्हणून तूं शिकयताय. सर्वेस्परा लग्न बेस क्रिस्त आनी पवित्र सभेच्या एकवटाचो उपकार जावच्याक ह्या भोव उत्तम गुठाची पवित्रताय दादल्या बायलेची एकवटाक लावन हो तांचो एकवट तुवें पवित्र केलाय. देवा, तुज्या धर्मान दादलो आनी बायल एकवटतात आनी अशें आरंभातावन मनशा जोडयेक तुवें दिल्लो आशिर्वाद मूळ पातकचे केस्तेन वा बुद्धीच्या फर्मानान तुवें काडून उडोवंक नाय. तर आतां हे तुजे सकरणीचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. लग्नांत आपल्या पती कडेन एक जावन तुजो आशिर्वाद घेवंक ती यात्रेकता. मोगाचें आनी शांतीचें जावन तिचें काळीज आनी पवित्र पुस्तक वाकाणटा त्या स्त्रियांची देख घेवन ती सदांच सोलो. तिचो पती तिचेर विश्वास दवरूं तिका तो आपली समाज सारकी संगातीण आनी आपणा बराबर ससनाच्या जिविताची दायजीण म्हणून वळखून घेवं. तिका तो फावो त्या मानान लेखूं आनी जेजून पवित्र सभेचो मोग केलो त्याच मोगान तो तिचो मोग करूं. आनी आतां बापा आनी तुजे लागीं मागता ही तुजी भुरगीं बाबतान तीर रावूं, तुज्या आज्ञांक सदां पाळो दिवं आनी एकामेकाच्या सांगातेन विश्वासी रावूं. शुभ आत्मनाच्या बळान घट जावन सगळ्या मनशां मुखार ती जेजूक साक्षी दिवं. जावन ती भुरगीं बाळांनी सुफळ आनी क्रिस्ती आवय बापायच्या सुगुणांनी भरलेली आनी दोगांय आपल्या भुरग्यांक पळोवंक फावो आनी शेकी आशिल्ले उतर प्रायेक पावल्या उपरांत भगवंताच्या सांगाता ससनाचे जिवीत आनी सर्गींचे सुख भोगूंक तांकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सोम्या जेजू क्रिस्त, तुवें तुज्या बाबार धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार ताचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे परमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी रासवट चलयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. माया मोगाचो आनी एकवटाचो गुर्त जावं एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराची पाप काढलेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराची पाप काढलेले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेळी संसाराची पाप काढलेले आमकां
देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती त्या शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती सर्व आमी सुभागी सोम्या तुम्या म्हजे भितर येवचें म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली. सोम्या काळसा म्हज्या रावदनिया आत्म्यान म्हज्या हांव उंडो जिवीत आसो आत्म्याच्या पोशर आसो हांव उंडो जिवीत आसो आत्म्याच्या पोशर आसो भक्तेन सत्तेन सेवता तो ससना जियेतलो येसू मिया काळसा म्हज्या रावदनिया आत्म्यान म्हज्या हांव भुकेला हांव ताणेला पोसदैवीक जेवणांत तुज्या तू पावला खा हे जिवीत विश्वासा भर बापा मोकळी पावसांत चलय तूं आमकां मोग समजता मोग बक्षिता मोग भरवसता मोग विश्वासता द्वेष नाका मोसूर नाका समजणेन आमकां सलय बापा फूट नाका अपकार नाका मोगांत रावूंक पावय तूं आमकां मोग समजता भुक्षिता मोग समजता मोग विश्वासता मोग सांबाळता जियेता मोग सदांच जियेता मोग सदांच जियेता मोग सदांच जियेता. प्रार्थुया. भोव कनवळ्या बापा ह्या सर्गींच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी गटाय दिताय. पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कश्ट संपल्या उपरांत ससनाक तुजो सांगा सोडूंक आमकां फावो कर.
या आम्ही मागता तुझ्या पुता जेसूचे नावे सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो काना शारान लग्नात ववळो जाल्लो तो सुसुमी जेसू तुमच्या लग्नाच्या संतोषान वांटो घेता तुमचेर आणि तुमच्या सैऱ्या दैऱ्यांचेर सुबाम आशीर्वाद तो घालो जेजून शेवट पर्यंत पवित्र सभेचो आपल्या पतीने मोग केलो तोच तुमची काळसा आपल्या मोगान निरंतरी बरो तुमच्या लग्नाभ्यासाच्या जिवितान सोम्या जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाक तुम्ही साक्षी दितल्यात तोच जेजू पुनर्जिवंतपणाच्या बरोवशान तुमची काळजा सुकेस्त करो आणि हांगा एकठांय जाल्ल्या तुमच्या समेस्तांचेर सरपदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्मो आपलो आशीर्वाद घालो वचून यात क्रिस्तचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा मोगाळ मेल्विन आणि मोगाळ विनीता परत तुमकां आयच्या दिसाचे उल्हास कितें मेट तुमी काडलां पयले मेट लांब लग्ना जिवीत तुमकां एकामेका सांगाता संतोषान माया मोगान तातूसकायेन भुरग्यां बाळां सवें तुमच्या कुटुंबा जिविताच्या संतोषा सवें तुमकां फावूक जावं दी म्हणून आमी हांगासर आसले यासक आनी हांगासर आसली सक्तां तुमच्या मोगाची तुमची वडिलां तुमकां आमी बरें मागता उल्हास तुमच्या आवय बापाय ह्या अंताक तांणी हाडून पावयला जायतो त्याग सॅक्रिफीस तांच्या कुटुंबांत हांव तांणी केल्लो आसा तांकांय उल्हास ह्या देरे बैल फिरगजेक आमी हांगासर मोगान स्वागत करता भोवपाक येवन सडवंदराक समर्पिल्ल्या ह्या पिरगजेंत आयच्या दिसा तूं आयलाय तुजे वस्ती ह्या पिरगजेंत सुखाची संतोषाची समाधानाची जावं दी मंजेश्वर पिरगजेत तुका आमच्या ह्या पिरगजेक सर आमी बरें मागता मोगाचो स्वागत तुमकां आमी करता दया करून तुमच्या गमनाक मुखले मीस 11:30 वरार इंग्लीश भाशेंत आसतलें त्या मिसा खातीर बेगीनच इगर्ज तुमी सोंड दिसाय आतां निमाण्या गिता वेळार आमी तस्विरेंक मुखार येवचें निमाणें गीत I was a boat stuck in a bottle that never got the chance to touch the sea. Just forgot on the shelf, no wind in the sails, going nowhere with no one but me. I was 1 in 100 billion, a burnout star in a galaxy. Just lost in the sky, wondering why everyone else shines out for me. But I came to life when I first kissed you. The best me has his arms around you. Can make me better than I was before. Thank God I'm yours. I was a worn out set of shoes, wandering the city streets.
Another face in the crowd, head looking down, lost in the sound of a lonely melody. And empty pockets and a roulette, always landing